प्रितीच्या भावा भयणीनू, तुमकां जोन एकल्याक ह्या मिसा बलिदानात मायमोगाचो येवकार. हे मीस भेटयता तुमच्या जोन एकल्याच्या इंतेसा पासून. अदीक करून मागुया जी आमची भावा भयणां कश्टांत आसात, वळवळ्यांत आसात, तांकां बरी सावधानी भलायकी आनी गरजेवंतांक देवाचो आदार. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसो. मोगाळ भाव भयणीनू, हे पवित्र रितीन फावो ते परिवांटो घेवचे खातीर आमी आमची पातकां वळखून घेवया. काळजांत तावन दूख धरतल्यांक बोगसोने देवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूतकर, सोम्या काकूतकर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकूतकर, क्रिस्ता काकूतकर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्यांक बसलाय. सोम्या काकूतकर, सोम्या काकूतकर. सोर पदवेदार देव, आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. सोर्बेस्परा, शांतीच्या आनी प्रितीच्या बापा, सगळीं तुजी भुरगीं मोगान आनी एकवटान जेल्ली तुका जाय. दुस्मानकायेन आनी झगड्यांनी वेगळी जाल्यात. खऱ्या मोगान एकवटूचे विचित्र देणे भाग्यवंत एलिझाबेथेक तुवें दिले. तिची विनवणी मानून घे आनी आमकां खरेपणी देवाची भुरगीं म्हणचे भाग मेळचे खातीर शांतीन जिवंक आनी शांती खातीर वावरूंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमोस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. अध्याय 7 ओवी 10 ते 17. आमाजियान बेथेलाच्या याज्ञिकान इस्रायेलाच्या राजाक जेरोबोआमाक असो एक निरोप धाडलो. इस्रायेलाच्या घराण्या मध्ये आमोस तुजेर कल्पता. तो सांगता ते देशाच्यान आनीक सोसूंक जायना. कित्याक तो अशें सांगूंक भोवता, जेरोबोआम तलवारीन मरतलो आनी इस्रायल आपल्या देशांतावन पयस निर्वाशी जावन वेतलो. आमाजियान आमोसाक सांगलें, आरे भागनारा, चल, जुदाच्या प्रांतांत परतून वच. थंय तुजो ग्रास जोड आनी भाकीत कर. बेतेलांत आमकां आनीक भाकीत करूं नाका, कित्याक ते राजांचो पवित्र जागो, राष्ट्रीक देव मंदीर. आमोसान आमाजियाक म्हणलें, हांव प्रवादी न्हय म्हूण प्रवाद्यांचो पूत. एक मेंढरां राखणो आसलो आनी रुंबड झाडाचो सांबाळणार. पूण सोर्वेस्परान म्हाका हिंड राखपांतलो काडलो आनी म्हाका सांगलें, चल, म्हजे इस्रायल पोरजेक भाकीत कर. तर सोर्वेस्पराचे उतर आयक. तूं म्हणटाय, इस्रायला विरोध भाकीत करूं नाका, इजाकाच्या घराण्याचेर आडसंदेश दिवं नाका. आतां सोर्वेस्पर सांगता ते पळय. तुजे बायलेक शारांत कलवंतपण करचें पडटलें. तुज्या पुता धुवो तलवारीन मरतल्यो. तुजो गांव मापून वाडटले. तूच पर्यान मेळे जमनीर मरतलोय आनी इस्रायल आपल्या देशांतावन पयस निर्वाशी जावन वेतलो.
देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. अंतर्गीत जबाब. सर्वेस्पराचे निर्णय सत्ताचे, सगळे नितीचे. सर्वेस्पराचे निर्णय सत्ताचे, सगळे नितीचे. सर्वेस्पराची समूर्त सर्व बरी जिवाची घटाय. सर्वेस्पराचे नेम सदांच खरे. नेणट्याची जानवाय. जबाब. सर्वेस्पराचे निर्णय सत्ताचे, सगळे नितीचे. सर्वेस्पराची भक्ती भोव पवित्र, सदां तगपाची. सर्वेस्पराचे निर्णय सत्ताचे, सगळे नितीचे. जबाब. सर्वेस्पराचे निर्णय सत्ताचे, सगळे नितीचे. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो, काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराचो हुकूम स्पश्ट उजळ, दोळ्यांचो उजवाड. जबाब. सर्वेस्पराचे निर्णय सत्ताचे, सगळे नितीचे. भांगारा परस निर्भेल भांगारावन, काळजाक तांची आस. मवा परस पोळयेंतल्या मवावन, आदीक ते गोडवे. जबाब. सर्वेस्पराचे निर्णय सत्ताचे, सगळे नितीचे. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. देव बाप आसलो जेजू सवे खुर्सार. आपले वेंगेन परतून घेवच्याक संसार. मनशाक आपले वेंगेंत हाडूंक आतां. दोयेन ताणे आमचे आदीन केला. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसो. मातयेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. अध्याय 9 ओळी 1 ते 8. जेजू दुसऱ्या ओड्ड्यार चढलो. पोलतोडी मारून आपल्या नगरांत आयलो. त्या वेळार हांतरुणार पडलोलो एक आरकार जेजूशी खाटेर घालून हाडलो. तांचो भावार्थ पळोवन जेजून आरकाराक म्हणले, भियो नाका पुता, तुजी पातकां बोगशिली. आनी हे आयकोना फुडें थोड्या शास्त्र्यांनी आपणा भितर म्हणले, हो देव निंदा करता. तांची चिंतना वळखून जेजून म्हणले, तुमच्या मनांत अशें वायट कित्याक चिंतात तुमी? तर हांतले खंयचे आदीक सोंपे, तुजी पातकां बोगशिली म्हणोंक, वा उठ आनी चल अशें म्हणोंक? पूण मनशाच्या पुताक संवसारांत पातकां बोगसूची पदवी आसा म्हूण तुमकां दाखोवन दिवंक. ताणें आरकाराक म्हणलें, उठ, तुजी खाट घे आनी घरा वच. आनी तो उठलो आनी आपल्या घरा गेलो. हे पळोवन लोक भियेलो आनी मनशाक असली पदवी दिल्या देवाक तांणी वाखाणलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाखाणे तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भाव भयणींनो, आयच्या शुभ वर्तमानांत एक आरकार जेजूची दैवीक काकळूत अनुभवता. जेजू ताका पातकाचे बोगसोने दिवन कुडी आत्म्याची भलायकी फावो करता आनी नवे जिवीत ताका दिता. दुसरे सुवातेर जेजू खेरीत वाखाणता त्या लोकांचो भावार्थ पळोवन, जांणी भावार्थान ह्या आरकाराक खाटीर घालून जेजूशी हाडलो. तांकां जेजूर भावार्थ आसलो आनी तांच्या भावार्थाक लागून जेजून ह्या पिडेस्ताक बोगसोने दिवन कुडी आत्म्याची भलायकी फावो केली. प्रितीच्या भाव भयणींनो, आयज
आमी उगडास करता भाग्यवंत एलिझाबेथ पोर्चुगलची, जे आमी सुरवातीच्या मागण्यांत ऐकला. देवान तिका ती कृपा फावो केली. तिच्या मागण्या वरवीं तिचे विनवणेन दुसऱ्यांक शांतीन आनी मोगान जिवीत जिवंक तिणें आपल्या जिवितांत तेंच केलें. आयज आमकां गरज बोगसोन्याची. आमी शांतीन आनी मोगान जिवंक फाटीं सरता. दुस्मानकायेन भाव भावाच्या, भयणीच्या, जावं प्रॉपर्टीक लागून, जावं कसल्याय धाकटुल्या कारणाक लागून आमी देवाची भुरगीं कशीं जिवंक फाटीं सरल्या. आयज न्हू फकत आमकां एकामेकाक बोगसोने दिवंक, पूण जेजूचे बोगसोने घेवंक गरजेचे. त्याच बरोबर आमी मागोंक आमच्या भाव भयणी पासून. जेन्ना आमी दुसऱ्यां पासून मागतल्या देव आमकांय आपल्या आशिर्वादान भरतलो. तर ह्या मिसा बलिदानांत भाग्यवंत एलिझाबेथाच्या विनवणेन आमी दुसऱ्यां पासून आनी एकामेका पासून मागुया. आमीन. ईश्वराक सोडलें देणे, जेजूच्या काळजा सोबें, बेगोय दावगाळीस मोचें, जेजूच्या काळजा सोबें, बेगोय दावगाळीस मोचें, दोर्याच्या उदका भितर वेळेचे रेवे भितर, राजाच्या देव्या भितर, कितेंच ना म्हाका मेळ्ळें. जेजूच्या काळजा सोबें, बेगोय दावगाळीस मोचें, जेजूच्या काळजा सोबें, बेगोय दावगाळीस मोचें. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या आदारान सर्वेश्वर मानून घेव. देवा, तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बळ दिताय. देखून ह्या संस्कारांक फावो तसली जावं आमची भक्तीची सेवा. हे आमी मागता तुज्याच पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेश्वरांत उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवे. आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयले आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखले आम्हा सोमेस्तांक जिवीत सासणाचे. आपल्या महिमेवंत स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां स्वर्गीची. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेश्वर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरलाय तुज्या वैभवान. उंचगी तुका जय जय, सर्वेश्वराचे नांवी येता ताका जय. उंचगी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले खुशेन कश्ट मारून सोसूंक वयच्या आदी ताणें हुंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची.
तेच परी जेवण जातोच ताणे कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणले, तुम्ही समेस घेयात आनी हांतले पियात, ही म्हज्या रक्ताची कास. नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रगत पातकांचे बॉक्सोने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगोटुया. तुझ्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सौम्या, संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोर्बेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, डेरीक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवोसो धरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भावा भयणांची काकूळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मोरे देवाचे माये सांगाती, भाग्यवान जुजय तिचो पोती, भाग्यवान धर्मदुता आनी सर्वकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्ता बराबर सासणाच्या सुखात आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेले प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपाटो ग्रायज आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत पडो दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सोर्बेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिविता सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवोशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सराकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सौम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणले, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सौम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसो. आमी खुशालकायेन एकमेकाक जेजूची शांती देवया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले, आमची काकूळट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले, आमची काकूळट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणांक आपयल्या ती सगळे आमी सुभागी. सौम्या, तुवें म्हजें भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थुया. सर्वेस्वर आमच्या बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताचे बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां भरू. हे पोरी सदां तुका मोगान एकवटून सासणांक तोखतात तसलो फळ आमी काडू. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मोगळा भाव भयणून देव बरो दीस तुमकां.